Like, subscribe, and get notified. The famous Damodar Saptah festival in Vasco is likely to be granted state festival status by next year, even as the religious aspect of Damodar Bhajani Saptah concluded with Samapti rituals. During his visit to the Damodar temple on the occasion of the 125th Damodar Saptah on Tuesday, MP Viriato showed his support for the festival's elevation. गोय आमका हे सांभाळून दवरलां आमच्या आवय बापायनी आमच्या पूर्वजांनी जेन्ना आमची भुरगीं व्हडली जातली ती आमकां विचारतली आमकां तुमी कितें सोडलां सो आमी हे मुद्दे काडून पार्लमेंटान आमी कोणाक फावर करूंक ना आमी पळय ते कितें डिले जाले कितें पळय निसंटन जालां तें आमी दिवस जाता तितले करूंक सोदता सो ती आमचो कर्तव्य हें करपाकूच जाय आमी आमी कोणाक फावर करिना आमी आतां झूज मांडपाक जाय हे जस्ट फ्यू स्टेप्स घेतले आमी इतले एक्टिविस्ट इतले लोक जमनीर झगडटा कोणाक लागून तांकां कांय पर्सनल फायदो ना फक्त एक बरें गोंयां दवरपाक सो आमी आमकां जेन्ना लोकांनी पार्लमेंटान धाडले म्हणजे लोकांचो आवाज थंय काडपाक हांव उलोवंक ना पार्लमेंटान आमचो लोक उलयला पार्लमेंटान कॅप्टन अंदू दामोदर भजनी सप्तका 125 वर्सां ताका लागून राज्य सरकाराच्या अनेक आमदारांनी हो फेस्टिवल स्टेट फेस्टिवल म्हणून करतो म्हटला तू एक मुरगाव तालुक्याचो दक्षिण गोव्याचो खासदार त्याचे तुमचे किती मत ना सगळ्यांचो एक डिमांड असा जाऊचे वॉच ऑन हेरल्ड टीव्ही